सो मच. शिवरात्रीचो उत्सव पुराय गोंयभर खूप मोठ्या प्रमाणात मनयता. तातूंतलो तितून हालवाळ्यांतल्या प्रसिद्ध ह्या तीर्थस्थानाचेर रुद्रेश्वर देवाच्या ह्या प्रांगणात शिवरात्रीच्यो समेस्त सगळ्या गोंयच्या लोकांक खूप खूप शुभेच्छा. तातूंतल्याच शिवरात्रीचो मोठ्या प्रमाणातलो उत्सव मनयतात त्या खातीर शुभेच्छा. हालवाळ्यांतल्या ह्या रुद्रेश्वर देवाच्या प्रांगणात ह्या फावटी आमी गोंय सरकारच्या वतीन पुराय ब्युटिफिकेशनचो प्रकल्प हाती घेतला. काही थोड्याशा लोकांक ह्या ब्युटिफिकेशनच्या प्रकल्पाच्या निमित्तान लोकांक थोड्योश्यो प्रॉब्लेम जाता आसत त्या बद्दल क्षमस्व. बट गोंय सरकारच्या वतीन हो प्रकल्प हो जाता तितके बेगीन आमी पुराय करतले आनी गोंयभरची जनता जी रुद्रेश्वराच्या दर्शना खातीर सातत्यान हालवाळ्या येता तांकां एक बऱ्यो फॅसिलिटीज हांगासर शिवरात्रेक म्हणा किंवा इतर वेळार सुद्दां ह्या पवित्र स्थानाचेर येवपी सगळ्या जाणांक ह्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज हांगासर उपलब्ध करून दिवप आनी त्याच बरोबर एक हारवळे धबधबो किंवा हारवळे रुद्रेश्वर देवस्थान एक टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणून आमी ते आनीकूय बी खूप मोठ्या प्रमाणात ब्युटिफाय करप हाज्या खातीर सरकारच्या वतीन हो प्रकल्प सुरू आसा. आनी म्हाका खूप खोस भोगता हांव एज अ ह्या भागाचो आमदार आनी मुख्यमंत्री ह्याच म्हज्या टेन्युअरांत हो प्रोजेक्ट पुराय जातलो आनी हो प्रोजेक्ट लोकार्पण जातलो. परत एकदा शिवरात्रीच्यो समेस्त लोकां खातीर खूप खूप शुभेच्छा. सर, बंदोबस्त ह्या फावट खूप बरो पळयता आमी, वेवस्थाय बरी पळयता थंयसून. पुराय प्रशासन, डेप्युटी कलेक्टर पुलीस आनी देवस्थान समिती हांच्या वतीन पुराय लोकांची वेवस्था खूप बऱ्या पद्दतीन केला. त्या खातीर तांकांय बी सगळ्या जाणांक खूप खूप शुभेच्छा. सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांक महाशिवरात्रीच्यो पुनवनीत परब्यो श्रीदेव रुद्रेश्वरा कडेन मागता की समेस्त गोंयकारांचें कल्याण जावं, बरें जावं आनी त्याच बरोबर सुख समाधानाचें सगळ्यांक दिवं. हांगसरले अध्यक्ष माडकार आणि बाकीचे सगळे वेगळे मंडळी आणि त्याचबरोबर देवस्थान समिती आणि प्रशासन हांच्यांनी हांगसर जी केल्ली पुराय तजवी खरोखरच कौतुकास्पद आसा आनी बरी अभिनंदनीय आसा. मॅनेजमेंट हें आसा पुलिसांचें आसतलें, त्याचबरोबर डेप्युटी कलेक्टर आसतले, CC कॅमेरा आसतले, गर्दीचेर वेवस्थीत नियंत्रण आसतलें, लोकांक येवपाक आनी त्याच बरोबर वचपाक जी सुविधा साधन सुविधा ह्या वर्सा ज्या तरेन जाल्या तातूंत सगळ्या भक्तगणांक एक थाकाय मेळ्ळ्या आनी कांयच रश जायनासतना हें जायनासतना एकामेकाची चेंगराचेंगरी जायनासतना बरें सुंदर रित्या दर्शन घेवपाक मेळ्ळां. परत एकदा प्रशासन आणि बाकी सगळ्या गोष्टींबद्दल सगळ्यांचे अभिनंदन आणि परत एकदा महाशिवरात्रीचे सगळ्यात परदेव आणि देवा महादेवा कडेन मागता की सगळ्यांचे कल्याण. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.